and Legislative Affairs, Shri Nilesh Kabralji. Swayam Goa, conceptualized by the Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawantji, and presently it is the flagship program of the Government of Goa. In simple words, it is a government-led community-level action plan to make each and every Goan village and city self-relying. Very aptly called Atmanirbhar Bharat Swayam Goa 2.0. Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawantji, in his budget speech of 2021, promised the people of Goa that the state administration would come to their doorstep. He once said that the people only know about limited popular schemes and service offered by mostly big government departments of Goa. But there are many schemes and services are to offer for the benefit of common man. And because of his dynamism, today we are here for a live interaction on schemes and reforms related to Public Works Department, Department of Environment and Climate Change, Law and Judiciary, and Legislative Affairs. I consider a great honor to welcome Shri Suraj Vernekarji, District Registrar, to address the gathering. A very good morning to you all. सगळ्यांक माझो माय मोगाचो नमस्कार. हांव सूरज वेर्णेकर. हांव डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार म्हणून रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंटान काम करता. तुमच्या फुड्यान आयज हांव रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंटाच्यो ज्यो पब्लीक सर्विसीस आसा तेज्या बद्दल म्हायती दितलो. तशेंच रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंटान लोकांक सोयीस्कर जावच्या खातीर जे रिफॉर्म्स घडयल्या, पब्लीक सर्वीस लोकां पर्यंत बऱ्या तरेन पोवचे म्हणून जे रिफॉर्म्स घडल्या तेज्या बद्दल म्हायती दितलो. सो सगळ्यांक पयलीं रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंटा बद्दल हांव थोडें उलयतां. सो आमचें रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट जें आसा तें लॉ डिपार्टमेंटाच्या अंडर कार्यरत आसा आनी स्टेट रजिस्टर हे आमचे HOD आसता. सो ह्या रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंटान दोनाय डिस्ट्रिक्टान नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट आनी साऊथ डिस्ट्रिक्ट अशे 2 डिस्ट्रिक्ट रजिस्टर आसता आनी प्रत्येक तालुक्यान जे आमचे 12 तालुके आसा अशा प्रत्येक तालुक्यान आमचे सब रजिस्ट्रीज ऑफिसीस आसता जे तुमकां पब्लीक सर्विसीस प्रोवायड करता. आमचे जे रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट आसा ते बेजिकली काम करता रिकॉर्ड्स मेंटेन करपाचो. तो मॅरेज रिकॉर्ड्स आसता, डीड्स रिकॉर्ड्स आसता किंवा नोटरियल डिड्सांचे जे रिकॉर्ड्स आसता तेज्या बद्दल एविडेन्शियल व्हॅल्यू क्रिएट करच्या खातीर आमी ते प्रिजर्व करून दवरता. आतां पळोवया आमचें ऑर्गनायझेशन सेटअप. सो जशें हांवें तुमकां सांगलां, आमचे सगळ्यांक लॉ सेक्रेटरी जे आसता ते आमचे टॉप ऑथॉरिटी आसता. सो तेज्या अंडर स्टेट रजिस्ट्रार काम करता जे डिपार्टमेंटाचे HOD आसा. सो तिंच्या अंडर दोनाय डिस्ट्रिक्टान डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार कार्यरत आसता आनी एक तिंकां एसिस्ट करपाक हेडक्वॉर्टर्सान डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार आसा. तशेंच 12 तालुक्यांनी प्रत्येक तालुक्यान एक आमचे सब रजिस्टर ऑफिसीस आसता जे आमचे पब्लीक सर्वीस प्रोवायड करता. आतां आमी पळोवया कसल्यो कसल्यो सर्विसीस आमचे रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट लोकां पर्यंत दिता. आतां सगळ्यांक पयलीं इममुवेबल प्रॉपर्टीज म्हणजे प्रत्येकाच्यो ज्यो प्रॉपर्टी आसता ताका एक मनशा कडल्यान दुसऱ्या मनशाचेर जे ओनरशीप रायट्स जेन्ना ट्रान्सफर करप आसता अशे डॉक्युमेंट्स म्हणा ते सेल डीड्स, गिफ्ट डीड्स किंवा लीज डीड किंवा बँके कडेन आमी लोन घेता तेन्ना मॉर्टगेज डीड्स किंवा फॅमिली भितर जेन्ना पार्टिशन्स करता तशे फॅमिली पार्टिशन्स डीड. सो हे सगळे डॉक्युमेंट्स जे आसता ते आमच्या प्रत्येक सब रजिस्टर ऑफिसान त्या प्रॉपर्टीचे ज्युरिडिक्शन म्हणजे ते प्रॉपर्टी खंयच्या ज्युरिडिक्शनान पडटा त्या सब रजिस्ट्रा कडेन ते रजिस्टर्स जाता. दुसरी सर्वीस जी आसा आमची ती मॅरेज रजिस्ट्रेशन. सगळ्यांक खबर आसतलें की मॅरेज जे आसता आमच्या गोंयांत मॅन्डेटरी रजिस्टर करपाक जाय. सो ह्यो सगळ्यो मॅरेजीस सुद्दां आमच्या सब रजिस्टर ऑफिसांनी प्रत्येक तालुका लेवलाचेर रजिस्ट्रेशन जाता. तिसरी जी आमी पब्लीक सर्वीस दिता ती पार्टनरशीप फॉर्म्स आसता. म्हणजे जेन्ना 2 किंवा चड मनीस एक बिझनेस स्टार्ट करूंक सोदता जाल्यार तिंकां तें बिझनेस एक पार्टनरशीप फॉर्म म्हणून रजिस्टर करचें पडटा. सो अशें ही पार्टनरशीप फॉर्म रजिस्ट्रेशन जे आसता तेवूय सब रजिस्टर ऑफिसांनी रजिस्टर जाता. आतां खूब कडेन तुमी तुमच्या विलेज पंचायतीन पळयता महिला मंडळ्स आसता, सेल्फ हेल्प ग्रुप आसता किंवा नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन्स आसता. सो अश्यो सोसायटीज ज्यो आसता त्यो आमच्या दोनाय डिस्ट्रिक्टान म्हणजे डिस्ट्रिक्ट रजिस्टर नॉर्थ आनी डिस्ट्रिक्ट रजिस्टर साऊथ ह्या डिस्ट्रिक्ट रजिस्टर ऑफिसांनी रजिस्ट्रेशन ताचें जाता. फुडली आमची आनी एक इम्पॉर्टंट पब्लीक सर्वीस म्हणटा ते सक्सेशन डीड
किंवा विल्स म्हणजे मृत्यूपत्र. सो जाका कोणाक मृत्यूपत्र रजिस्टर करचें आसता किंवा जेन्ना फॅमिलीन कोणूय एक्सपायर जाता आनी तेंचे हेर्स कोण हे डिक्लेअर करपाचे आसता, ते डिक्लेरेशन ऑफ हेरशीप किंवा सक्सेशन डीड्स हे आमच्या हितून रजिस्टर जाता. आतां थोड्यांक भुरगीं आसना, सो ती आपल्या रिलेटिवा कडल्यान किंवा फ्रेंडा कडल्यान एडॉप्शन करता. सो अशे एडॉप्शन्स डीड सुद्दां आमच्याच सब रजिस्टर ऑफिसांनी रजिस्ट्रेशन जाता. मागीर नील इन्कम्बरन्स सर्टिफिकेट आसता. म्हणजे आतां कोणूय आपल्या प्रॉपर्टीचेर सपोज लोन काडूंक सोदता किंवा आपली प्रॉपर्टी विकूंक सोदता, जाल्यार त्या प्रॉपर्टीचेर कितें लोन आसा किंवा आनी कितें एन्कम्बरन्स आसा, सो हे कळच्या खातीर आमी नील इन्कम्बरन्स सर्टिफिकेट इश्यू करता. सो अश्यो नील इन्कम्बरन्स सर्टिफिकेट सुद्दां आमच्या प्रत्येक सब रजिस्टर ऑफिसांनी दिता. आतां जे बर्थ्स एंड डेथ्स रिकॉर्ड्स आसा, म्हणजे 1915 ते 1970 पर्यंत जे बर्थ किंवा डेथ रिकॉर्ड्स आसा ते आमच्या तालुका लेवलाचेर सब रजिस्टर ऑफिसांनी गावता. 1915च्या पयलीं जे रिकॉर्ड्स आसा ते आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान गावता आनी 1970 नंतर जे रिकॉर्ड्स आसा ते प्रत्येक लोकल बॉडीज म्हणजे पंचायत लेवलाचेर किंवा म्युनिसिपालिटी लेवलाचेर ते गावता. आनीक आमची सर्वीस आसा रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ म्युटिलेटेड डॉक्युमेंट्स म्हणून. आतां कशें जाल्लें आसता, आमच्या ऑफिसांनी जे रिकॉर्ड्स आसा ते रायट फ्रॉम 1915 पर्यंत आमचे कडेन अवेलेबल आसा. सो कितें जाल्लें आसा की थोडे रिकॉर्ड्स जे आसा ते पिड्ड्यार जाल्ले आसा. सो अशा गोष्टी खातीर गव्हर्मेंट ऑफ गोवान रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ म्युटिलेटेड डॉक्युमेंट्स म्हणून एक एक्ट काडला, जे त्या तरेन सपोज खंयच्याय पब्लिका कडेन एक डॉक्युमेंट आसा आनी तो डॉक्युमेंट जर आमचे कडेन पिड्ड्यार जाल्लो आसा किंवा म्युटिलेटेड जाल्लो आसा जाल्यार अशा तरेन आमी तो रिकन्स्ट्रक्ट करूंक सोदता, तेजो एक प्रोसिजर आसा. सो आतां प्रत्येक ह्यो ज्यो आमच्यो पब्लीक सर्विसीस आसा त्यो चडश्यो ऑनलायन आसा. आतां तुमी स्क्रिनीर पळयता आसतल्यो. आतांच हांवें तुमकां वेरियस पब्लीक सर्विसी बद्दल सांगलें. आतां आमच्यो मॅक्झिमम सर्विसीस ज्यो आसा त्यो ऑनलायन आमी केल्ल्यो आसा. हे आमचे एक रिफॉर्म्स आसा आमच्या डिपार्टमेंटाचे की आमी पब्लिकाक जाता तितले एवॉयड करता आमच्या ऑफिसांनी येवपाक आनी ते आमकां सगळे ऑनलायन एप्लिकेशन्स करूंक शकता. जशें तुमी स्क्रिनीर पळयता आतां ज्यो स्क्रिनीर सर्विसीस आसा, पयली म्हणटा ती मॅरेज रजिस्ट्रेशन. सो हे सर्विसे खातीर तुका कोणाक सपोज मॅरेज रजिस्टर करपाक जाय जाल्यार आमच्या ऑफिसान येवपाची गरज ना. ते दोनूय पार्टी ब्रायड आनी ग्रूम म्हणजे न्हवरो आनी व्हंकल घरा बसल्या रजिस्ट्रेशन ऑफ मॅरेजी खातीर आमकां एप्लिकेशन करूंक शकता आनी आपले अपॉयंटमेंट सिलेक्ट करूंक सोदता. तशेंच हे सेल डीड्स, गिफ्ट डीड्स किंवा फॅमिली पार्टिशन्स डीड्स जे आसा ते सुद्दां जे एप्लिकेशन्स आसता एप्रुवला खातीर सब रजिस्ट्राक ते ऑनलायन जाता. आमच्यो बर्थ एंड डेथ सर्टिफिकेट्स आसा 1915 ते 1970 त्यो सुद्दां आमच्या ऑफिसान येवन एप्लाय करपाची गरज ना. आमी तेजें प्रोविजन आमच्या त्या सायटीचेर केल्लें आसा. जशें तुमी रायट सायडीक जे पळयता ते आमचे URL एड्रेस आसा. ते URL एड्रेसाचेर लिंक आमकां आमी स्क्रिनीर दाखयल्ले आसा. तेजेर तुमी क्लिक करतकूच तुमकां ते एप्लिकेशन्स गावता. हालींच आमी नील एन्कम्बरन्स सर्टिफिकेट आनी सर्टिफायड ऑफ कॉपी ऑफ डॉक्युमेंट्स म्हणजे कोणाक सपोज नील इन्कम्बरन्स म्हणजे आपल्या प्रॉपर्टीचेर कितें मॉर्गेज आसा काय ना हें कळपाक जाय, कोण विकती घेता जाल्यार ती नील इन्कम्बरन्स सर्टिफिकेट्सची जी सर्वीस आसा ती सुद्दां आमची ऑनलायन जाल्ली आसा. तशेंच क्लब्स रजिस्टर करप, महिला मंडल्स रजिस्टर करप किंवा नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशनाचें रजिस्ट्रेशन करप हें सुद्दां आमचें ऑनलायन सर्वीस आमी प्रोवायड केल्ली आसा. आतां पळोवया मॅरेज रजिस्ट्रेशन. सो चडशे मनीस लोकल लेवलाचेर आमचे कडेन मॅरेज रजिस्ट्रेशन करपाक येता. जशें हांवें सांगलां ही सर्वीस ऑनलायन आसा. सो हांव बेजीक तुमकां सांगता की हे रजिस्ट्रेशन करपाक कितें डॉक्युमेंट्स जाय पडटा बेजिकली. सो आमकां जी ब्रायड आनी ग्रूम आसता, न्हवरो आनी व्हंकल आसता, तेजी बर्थ सर्टिफिकेट्स जाय पडटा. आतां खुबश्यो केसीस, खुबशे इश्यूज लोक आमचे कडेन घेवन येता की बर्थ सर्टिफिकेट ना आपूण कितें करूं. सो अशा एका एक प्रोविजन आसा. सपोज तेजी प्लेस ऑफ बर्थ सपोज आउटसायड गोवा आसा आनी तेजें बर्थ रजिस्ट्रेशन ना जाल्यार तेणेन खंयचोय गव्हर्मेंट इश्यूड डॉक्युमेंट, फॉर एक्झाम्पल लिव्हिंग सर्टिफिकेट म्हूण किंवा पासपोर्ट म्हूण जेचेर तुजी डेट ऑफ बर्थ डिस्प्ले जाल्ली आसता, असो डॉक्युमेंट आमचे कडेन इन लीव ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट हाडूंक शकता. पूण तेच्या खातीर एक एफिडेवीट करचें पडटा की आपली बर्थ सर्टिफिकेट्स जी आसा ती रजिस्टर ना आनी म्हणून आपूण आपली स्कूल लिव्हिंग सर्टिफिकेट किंवा आपली पासपोर्ट कॉपी आपूण प्रोड्यूस करता म्हणून. सो हे दोन डॉक्युमेंट्स आनी एक इम्पॉर्टंट म्हणटा तो रेजिडन्स सर्टिफिकेट. सो आमच्या तुमी रजिस्ट्रेशन करतले मॅरेजीचें जाल्यार एक मिनिमम 1 मंथ म्हणजे तुमी त्या तालुक्यान 1 म्हयनो रावता अशी पंचायती कडल्यान किंवा कन्सर्न मामलेदारा कडल्यान रेजिडन्स सर्टिफिकेट घेवंक शकता. म्हणजे ती आमकां जाय तुमचें रजिस्ट्रेशन करच्या खातीर. हेच्या शिवाय
सगळ्या पार्टींचे म्हटल्यार न्हवरो आनी व्हंकल आसता आनी जे 2 विटनेसीस आसता तेंचे आमकां आयडी प्रूफ प्रोवायड करचे पडटा. सो हे जे सगळे डॉक्युमेंट्स आसता आनी जे एप्लिकेशन आसता हे तुमी कंपल्सरिली ऑनलायनूच करचे पडटा. आमी सर्वीस ही ऑनलायन दिल्ली आसता. म्हणजे जे एप्लिकेशन फॉर मॅरेज रजिस्ट्रेशन आसा ते आमचे अवेलेबल आसा आमच्या वेबसायटीचेर. आनी हे डॉक्युमेंट्स जे आसा जे आतां सांगल्या बर्थ सर्टिफिकेट, रेजिडन्स सर्टिफिकेट आनी आयडी प्रूफ हे त्या सायटीचेर अपलोड करचे पडटा. सो एकदां अपलोड जाले की सब रजिस्टर ते व्हेरीफाय करता आनी तेजो एप्रुवल जेन्ना तुमकां गावता तेन्ना तुमी ऑनलायन फीज पेमेंट करचो पडटा. सो एकदां ऑनलायन फीज पेमेंट जालो की आमचो अपॉयंटमेंट चार्ज जो आसता त्या सब रजिस्टराचो तो तुमकां अवेलेबल जाता आनी तुमी तुमच्या कन्विनियंट डेटी प्रमाणे आनी टायमा प्रमाणे सिलेक्ट करून त्या दिसा जे अपॉयंटमेंट दिसा सब रजिस्ट्रेशन ऑफिसान येवन आपले मॅरेज रजिस्टर करूंक शकता. दुसरी सर्वीस आसा आमची डॉक्युमेंट रजिस्ट्रेशन. म्हणजे आतां कोणाकूय आपली प्रॉपर्टी विकपाक जाय किंवा कोणाकूय कितें तरी प्रॉपर्टी घेवपाक जाय किंवा आवय बापायक आपल्या भुरग्यांक प्रॉपर्टीचे गिफ्ट करपाक जाय, अश्यो ज्यो गोश्टी आसा ही सुद्दां सर्वीस आमची नॅशनल जेनरीक डॉक्युमेंट रजिस्ट्रेशन सिस्टीम म्हणजे NGDRS आमी ताका म्हणटा असो आमचो एक सॉफ्टवेअर आसा. सो हे कंप्लिटली आमची ही रजिस्ट्रेशन ऑफ डॉक्युमेंट सिस्टीम आसा ही कंप्लीट ऑनलायन जाल्ली आसा. सो हेच्या खातीर कितें करचें पडटा जाल्यार आमची जी NGDRS सायट आसा तेजेर तुमी आपलो ड्राफ्ट डॉक्युमेंट म्हणजे सेल डीड तुमी जो करता किंवा गिफ्ट डीड तुमी जो करता किंवा मॉर्गेज डीड्स तुमी जो करता हेजो जो ड्राफ्ट डॉक्युमेंट आसता तो ह्या सायटीचेर अपलोड करचो आसता. सो कन्सर्न सब रजिस्ट्रार कितें करता हो डॉक्युमेंट व्हेरीफाय करता. म्हणजे कायद्याच्या दृश्टीन तो सारको आसा काय ना, तेजेर जे व्हॅल्युएशन्स केल्ले आसा त्या कायद्या प्रमाणे सारके आसा काय ना हे सब रजिस्ट्रार तुमकां हेजे ऑब्जर्वेशन्स धाडटा. सो एकदां तुमकां सब रजिस्ट्रारचो एप्रुवल येयलो की जशी स्टॅम्प ड्युटी आसता ती तुमी भरपाची, रजिस्ट्रेशन फीस ऑनलायन भरपाचें आनी आपलो अपॉयंटमेंट डे सिलेक्ट करपाचो. सो हे एक बरे रिफॉर्म्स आमच्या डिपार्टमेंटान जाल्ले आसा. पयलीं कितें जातालें की प्रत्येक मनीस सब रजिस्ट्रार ऑफिसान येतालो, आपलो ड्राफ्ट दितालो, सब रजिस्ट्रार आपल्याक जाय आपल्याक टायम गावता तेन्ना पळयतालो ते आनी आपल्याक जाय तेन्ना अपॉयंटमेंट दितालो. पूण आतां ती सिस्टीम बंद जाल्या. आतां सब रजिस्ट्राराक डिस्क्रिशन ना की अपॉयंटमेंट डेट दिवपाक. आतां हें डिस्क्रिशन आमी सिटिजनांक दिल्लें आसा. म्हणजे सिटिजन पळोवन ज्या अवेलेबिलिटी आसता त्या प्रमाणे आपलो अपॉयंटमेंट टायम थंय सिलेक्ट करचो आसता. दुसरे हितून आमी बरी गोश्ट केल्या म्हणटा ती कशें आसा, सब रजिस्ट्रारांक डिस्क्रिशन दिवंक ना की आपल्याक जाय तो ड्राफ्ट तेणें अप्रूव करूंक शकता. ही जी सिस्टीम आसा म्हणजे जेन्ना सब रजिस्ट्राराक सेल डीड्स येता किंवा गिफ्ट डीड्स येता एप्रुवलाक तेका ते फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेजिसाचेरूच एप्रूव करचें पडटा. सो आमकां कोणी सांगलें सुद्दां की बाबा हेजो पयलीं कर तेजो मागीर कर जाल्यार तशें जायना. सिस्टीम आमी अशी डिझायन केल्ली आसा की प्रत्येक डॉक्युमेंटाचे एप्रुवल जे आसता ते ऑन फर्स्ट कम एंड फर्स्ट सर्व बेजीस जाल्ले आसता. दुसरी ह्या सॉफ्टवेअराची बरी गोश्ट म्हटल्यार आतां प्रत्येक सिटिजनाक खबर आसना की स्टॅम्प ड्युटी कितली आसता, आपल्याक रजिस्ट्रेशन फी ह्या ह्या डिडाचेर कितली भरची आसता हें इन्फॉर्मेशन खूब जाणांक खबर आसना. पूण आमचो सॉफ्टवेअर जेन्ना तूं तुज्या प्रॉपर्टीचो मार्केट व्हॅल्यू भितर इनपूट करता, सपोज एक तुमी फ्लॅट विकता तेजो व्हॅल्यू सपोज 40 lakhs आसा. सो 40 lakhs तुमी जेन्ना आमच्या सॉफ्टवेअराचेर घालता तेन्ना सिस्टीम तुमकां प्रोवायड करता की ह्या डॉक्युमेंटाक तुका कितली स्टॅम्प ड्युटी पे करपाक जाय, कितली रजिस्ट्रेशन फी पे करपाक जाय. सो अशें कोणूच सब रजिस्टर तुमकां आपल्यो गोश्टी सांगूंक शकना जे कायद्यान आसा, जी कायद्यान तुमी स्टॅम्प ड्युटी पे करपाक जाय, जी कायद्यान तुमी रजिस्ट्रेशन फी पे करपाक जाय ते सगळे तुमकां सॉफ्टवेअर सांगून दिता की कितें पे करपाक जाय ते. आनी ही जी सगळी फीस आसा, स्टॅम्प ड्युटी आसूं, रजिस्ट्रेशन फी आसूं, हे कंप्लिटली ऑनलायन पेमेंट करचो पडटा. म्हणजे ऑफिसान कोणाकूच कॅश डिलिव्हरी जायना. आमी ह्या सिस्टिमान कंप्लिटली कॅशलेस आसा. म्हणजे सगळे जे पेमेंट्स आसता ते ऑनलायनूच जाता. सो नेक्स्ट जी आसा आमची सर्विसीस ती आसा नोटरी डिड्स. आतां नोटरी डिडा भितर सगळ्यांक इम्पॉर्टंट म्हणटा ते विल्स म्हणजे मृत्यूपत्र. आतां कोणाकूय खंयच्या एक मनशाक आपली इच्छा म्हणजे आपल्यो ज्यो प्रॉपर्टीज आसा त्यो आपल्या भुरग्यांक कशी वांटणी करपाक जाय, की तेजी इच्छा कितें आसा, आपली ही प्रॉपर्टी खंयच्या भुरग्याक, ही प्रॉपर्टी खंयच्या भुरग्याक अशें तेन्ना करपाक जाय तेन्ना तो एक मृत्यूपत्र म्हणून आमच्या ऑफिसान तेणेन येवन रजिस्टर करचें पडटा. सो ह्या रजिस्ट्रेशन करच्या खातीर ताका त्या मृत्यूपत्राचो किंवा विलाचो एक ड्राफ्ट हाडून सब रजिस्ट्राराक दिवचो पडटा. सब रजिस्ट्रार तांकां कन्सर्न अपॉयंटमेंट दिता आनी त्या प्रमाणे तेजें रजिस्ट्रेशन जाता. दुसरें नोटरी डॉक्युमेंटान इम्पॉर्टंट आसा तें हेरशीप म्हणजे डिक्लेरेशन ऑफ हेरशीप. आतां हेरशीप म्हणजे कॉमन टर्म्सान आमी कितें म्हणटाले, आतां फॅमिली भितर कोणूय एक्सपायर जाता, त्या एक्सपायर जातकूच तेजे प्रॉपर्टीज आसता, तेजे बँक अकाउंट आसता. सो हे आतां कोणाक वयतले म्हणजे तेजे हेड्स कोण
हें डिक्लेअर करप ताका आमी डिक्लेरेशन ऑफ हेरशीप म्हणटा. म्हणजे त्या मनशा फाटल्यान तेजी प्रॉपर्टी ती मुवेबल आसूं किंवा ती इमुवेबल आसूं ती कोणाक वयतली हेजे हेर्स म्हणून डिक्लेअर करचें पडटा. सो ताका आमी सक्सेशन डीड किंवा डीड ऑफ डिक्लेरेशन ऑफ हेरशीप अशें म्हणटा. सो हे सुद्दां डॉक्युमेंट्स आमच्या सब रजिस्टर ऑफिसांनी रजिस्टर जाता. हे डॉक्युमेंट रजिस्टर करच्या खातीर जो मनीस एक्सपायर जाला तेजें डेथ सर्टिफिकेट आनी ताका जितलीं भुरगीं आसा त्या सगळ्या भुरग्यांचे बर्थ सर्टिफिकेट, अशीं भुरगीं सपोज मॅरीड जाल्लीं आसा जाल्यार त्या भुरग्यांच्यो मॅरेज सर्टिफिकेट्स हे डॉक्युमेंट्स लागता. नेक्स्ट आसा आमचे एडॉप्शन्स डीड्स. म्हणजे आतां खंयच्याय हांकां एक मॅरीड कपल्स आसता तांकां भुरगीं नासता. सो ती कितें करता आपल्या रिलेटिवा कडल्यान किंवा आपल्या फ्रेंडा कडल्यान म्हणजे भुरग्याक घेता ताका आमी एडॉप्शन्स म्हणटा. अशें एडॉप्शन डीड कायद्यान कंपल्सरिली रजिस्टर करचें पडटा जेणे करून त्या भुरग्याक त्या आवय बापा कडल्यान जे रायट्स आसता ते गावता. सो अशें एडॉप्शन्स डीड सुद्दां ह्या सब रजिस्टर ऑफिसांनी आमी रजिस्टर करता. दुसरें आसा तें रेलिंक्विशमेंट. आतां रेलिंक्विशमेंट म्हणजे कितें? जेन्ना तूं रेलिंक्विशमेंट करता तेन्ना कितें जाता की तूं सांगता की आपल्याक जे इनहेरिटेड रायट्स आसा आपल्या आवय बापा वयल्यान किंवा आपल्या आज्या आजी कडल्यान जे आपल्याक रायट्स येता ते आपल्याक नाका म्हणून सांगता. म्हणजे ते आपल्याक नाका. सो आपल्याक ताका आमी रेलिंक्विशमेंट म्हणटा. म्हणजे तूं डिक्लेअर करता की आपल्याक जे रायट्स आपल्या इनहेरिटन्स रायट्स जे आपल्या फॅमिली कडल्यान आपल्याक येता ते मुवेबल प्रॉपर्टीचे आसूं किंवा इमुवेबल प्रॉपर्टीचे आसूं ते आपल्याक नाका अशें म्हणून जे डिक्लेरेशन जाता ताका आमी रेलिंक्विशमेंट म्हणटा. सो हितून एक गोश्ट आमी लक्षांत घेवपाक जाय की जेन्ना हे रेलिंक्विशमेंट आमी करता तेन्ना आपूण एंटायर रायट्स अशें जायना की आपूण पार्ट रायट्स रेलिंक्विश करता. तुका ते सगळे म्हणजे आमी ताका कॉमन हितून इनहेरिटन्स रायट म्हणटा. म्हणजे तूं सगळे रायट्स रेलिंक्विश करता आपल्याक त्या प्रॉपर्टीचेर आपल्याक रायट ना अशें म्हणून सब रजिस्ट्रा कडेन डिक्लेअर करता. सो एकदां असो डॉक्युमेंट रजिस्टर जालो की तुमी परत त्या प्रॉपर्टीचेर किंवा आपल्या रायट्साचेर क्लेम करूंक शकना. दुसरी आनी एक सर्वीस नोटरी हितून आसा ती एंटीनिप्युच्युअल डीड्स. म्हणजे लगीन जावच्या पयलीं आयदर घोव ऑर बायल सब रजिस्ट्रा मुखार डिक्लेअर करता की आपले लग्ना पयलीं जी प्रॉपर्टी आसा ती आमकां तितून कम्युनियन ऑफ एसेट्स म्हणजे जो आमचो गोंयचो कायदो आसा की खंयची प्रॉपर्टी घेतल्यार तितून घोव आनी बायलेक इक्वल रायट्स गावता. पूण जेन्ना तूं एंटीनिप्युच्युअल करता तेजो मिनींग असो जाता की आपली लग्ना पयलींची जी प्रॉपर्टी आसा ती लगीन जावन घोव तेजेर म्हणजे दुसरी स्पावस आसा तो त्या प्रॉपर्टीचेर क्लेम करूंक शकना. तशें दोनूय आसा एंटीनिप्युच्युअल आनी प्रिनिप्युच्युअल. प्रिनिप्युच्युअल म्हणजे आफ्टर मॅरेज. म्हणजे आतां दोन तरेच्यो प्रॉपर्टी आसता. एक तुज्या लग्ना पयलीं तुवें घेतलेली आसता आनी एक लग्ना नंतर घेतलेली आसता. सो त्या प्रॉपर्टीची वांटणी कशी जातली हेजेर डिक्लेरेशन करता. म्हणजे लग्ना पयलींची प्रॉपर्टी आपूण सांगता की ती वांटणी जावची ना, घोवाक तेजेर रायट्स गावचे ना किंवा बायलेक तेजेर रायट्स गावचे ना. तशेंच लग्ना नंतर जी प्रॉपर्टी घेतात तेजेर रायट्स गावतले काय ना हेच्या बद्दल जे डिक्लेरेशन करता ताका आमी एंटीनिप्युच्युअल किंवा प्रिनिप्युच्युअल डीड्स अशें म्हणटा. सो अशा तरेचे डॉक्युमेंट सुद्दां आमच्या रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंटान म्हणजे प्रत्येक सब रजिस्टर ऑफिसांनी तालुका लेवलाचेर रजिस्टर जाता. नेक्स्ट हांवें सांगलेलें तशें पार्टनरशीप फर्म रजिस्ट्रेशन. सो जेंकां कोणाक दोन किंवा चड जेन्ना सिंगल मनीस कसलोय बिझनेस करता ताका आमी प्रोप्रायटरशीप म्हणटा. सो प्रोप्रायटरशिपाचें रजिस्ट्रेशन करपाची गरज आसना. तें तुवें कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडल्यान तेजें लायसन्स काडून तुमी सुरू करूं येता. पूण जेन्ना दोन किंवा तेच्या पेक्षा चड मनीस खंयचो एक बिझनेस स्टार्ट करूंक सोदता ताका आमी पार्टनरशीप फर्म म्हणटा आनी अशे पार्टनरशीप फर्म कायद्यान कंपल्सरिली रजिस्टर करचे पडटा. सो अशे जे पार्टनरशीप फर्म्स आसता तेवूय आमच्या सब रजिस्टर लेवलाचेर रजिस्ट्रेशन जाता. एकदां तुवें पार्टनरशीप फर्म रजिस्टर केले तेच्या भितर कितें चेंजीस आसा म्हणजे एक पार्टनर आपूण भायर सरोंक सोदता किंवा आनी एकलो कोण भितर करूंक सोदता जेका आमी रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशीप फर्म्स म्हणटा. सो अशे सुद्दां डॉक्युमेंट्स आमच्या सब रजिस्टर ऑफिसांनी रजिस्टर जाता. आतां दुसऱ्यो बारीक सर्विसीस म्हणटा ते तुमकां सांगल्या प्रमाणे बर्थ्स एंड डेथ सर्टिफिकेट्स आमच्या सब रजिस्टर ऑफिसांनी गावता. 1914 to 1970 1914 ते 1970 पर्यंत जे बर्थ सर्टिफिकेट्स किंवा जे डेथ सर्टिफिकेट्स रजिस्टर आसा ते आमच्या ऑफिसांतल्यान गावता आनी कंप्लीट सर्वीस ऑनलायन जाल्ली आसा. तेच्या फाटल्यान नील एनकम्बरन्स सर्टिफिकेट म्हणजे तुका प्रॉपर्टी घेवपाक जाय किंवा विकपाक जाय किंवा तूं जेन्ना त्या प्रॉपर्टीचेर लोन घेता तेन्ना तुका हो डॉक्युमेंट गरजेचो आसता नील एनकम्बरन्स सर्टिफिकेट. सो ती सुद्दां आमची ऑनलायन सर्वीस आतां जाल्ली आसा. कोणाकूच आमच्या ऑफिसान येवन ती कलेक्ट करपाची गरज ना. प्रत्येक मनीस आपल्या घरा बसल्या एका एप्लिकेशन करूंक शकता आनी एक डिजिटली सायन नील एनकम्बरन्स सर्टिफिकेट तुमकां तुमच्या ईमेलाचेर गावतली. म्हणजे ही कंप्लीट सर्वीस आमची ऑनलायन आसा. कोणाकूच नील एनकम्बरन्स सर्टिफिकेटी खातीर आमच्या ऑफिसान येवपाची गरज ना.
तशेंच सर्टिफायड कॉपीज ऑफ डॉक्युमेंट्स म्हणजे जे सेल डीड्स, जे गिफ्ट डीड्स, जे पार्टिशन डीड म्हणजे अशे प्रत्येक तरेचे जे डॉक्युमेंट्स रजिस्टर जाल्ले आसा तेजी सर्टिफायड कॉपी जर तुमकां जाय जाल्यार सुद्दां ती आमची ऑनलायन सर्वीस आसा. म्हणजे खंयच्याच मनशाक सर्टिफायड कॉपी घेवपाक आमच्या ऑफिसान येवपाची आतां गरज पडची ना. ते ऑनलायन एप्लिकेशन्स करूंक शकता, ऑनलायन फीस भरूंक शकता आनी डिजिटली सायन्ड सर्टिफायड कॉपी तांकां तेंच्या ईमेल एड्रेसाचेर किंवा तेंच्या युजर आयडीचेर ही गावोंक शकता. आमचे मॅरेज रिकॉर्ड्स आसा. आमी 2018 मॅरेज रजिस्ट्रेशन ही कंपल्सरिली ऑनलायन सर्वीस केल्ल्या कारणान तुमकां सपोज मॅरेज सर्टिफिकेट्स जाय 2018च्या नंतर जाल्यार ती सुद्दां सर्वीस आमची ऑनलायन जाल्ली आसा. मागीर रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ म्युटिलेटेड रिकॉर्ड्स म्हणजे आतां कशें आसा आमचे कडेन मॅरेज रिकॉर्ड्स आसा ते 1965 पर्यंत आसा, पूण थोडे रिकॉर्ड्स अशे आसा की ते पिड्ड्यार जाल्ले आसा. पूण त्या मॅरेज सर्टिफिकेटीची कॉपी त्या पब्लिका कडेन आसता पूण आमच्या ऑफिसान ती अवेलेबल आसना. सो अशा हेजेर तेंच्यांनी तो रिकॉर्ड ताका एक प्रिस्क्रायब एप्लिकेशन्स आसता ते प्रिस्क्रायब एप्लिकेशन्स भरून आपल्या कडेन जी नोटरायज्ड कॉपी आपल्या कडेन जी मॅरेज सर्टिफिकेट आसा तेजी नोटरायज्ड कॉपी करून तेंच्यांनी रिकन्स्ट्रक्शना खातीर आमच्या ऑफिसान एप्लाय करूंक शकता. सो हेज्याक फुडले हांवें सांगल्या प्रमाणे आतां तुमकां खबर आसतलें स्पोर्ट्स क्लब्स आसता, कल्चरल क्लब्स आसता किंवा महिला मंडल्स आसता किंवा सेल्फ हेल्प ग्रूप आसता. सो हेंचें सुद्दां रजिस्ट्रेशन कंपल्सरी आसता आनी हे जे रजिस्ट्रेशन्स आसा ते आमच्या दोनूय तालुक्यांनी डिस्ट्रिक्ट लेवल नॉर्थाक आनी सावथाक डिस्ट्रिक्ट रजिस्टर ऑफिसांनी जाता. ही सुद्दां आमची सेवा जी आसा ती ऑनलायन जाल्ली आसा. तुमकां हेज्या खातीर ऑनलायनूच एप्लिकेशन्स करचे पडटा आनी जी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आसता ती तुमकां ऑनलायन तुमच्या युजर आयडीर गावता. Thank you very much, sir. Your thought-provoking address set a perfect platform for the brainstorming for live interaction on schemes and reforms. In every state, state legal service authority has been constituted to give effects to the policies and the directions of the National Legal Service Authority and give free legal service to the people and conduct lok adalats in the state. In this regards, we are very fortunate to have among us distinguished dignitary Srimati Vijaya Amreji, Member Secretary Legal Cell, Goa State Legal Service Authority. I humbly request Madam to enlighten us. Good morning everyone. Namaskar. हांव विजया आमरे, मेंबर सेक्रेटरी ऑफ गोवा स्टेट लीगल सर्विसेस ऑथॉरिटी. आमच्या संस्थेचें ऑफिस पर्वरीम हायकोर्टान आसा. आमच्या संस्थेचे एक्झिक्युटीव चेअरपर्सन सिनियर मोस्ट जज श्री लॉर्डशिप सोनक सर आसा. त्यांच्या गायडन्साच्या अंडर आमी आमच्या संस्थेचे कार्य करता. हे आमचे ऑफिस. तर आमी आमच्या गोवा स्टेट लीगल सर्विसेस ऑथॉरिटी तर्फे मोफत कायद्याची सेवा दिता आणि ती बीन सरकारी खर्चान. तुमकां कसलेच पयशे मोडपाची गरज ना. दुसरी गोष्ट म्हणजे आमचे मेन ऑब्जेक्ट इज टू प्रोवायड फ्री आणि कॉम्पिटंट लीगल सर्विसेस टू द विकर सेक्शन ऑफ द सोसायटी. म्हणजे गरजू लोकांक आनी जे मार्जिनल सेक्शन आसा तांकां आमी ही सेवा दिता. आमचे उद्दिश्ट लोक अदालत फॉर एमिकेबल सेटलमेंट ऑफ डिस्प्युट्सूय आसा. आमी लोक अदालतूय ऑर्गनायज करता. आमची एम आनी ऑब्जेक्ट इज टू स्प्रेड लीगल अवेरनेस अमॉंग द पीपल. जनजागृती करपाचें आमचें कार्य. आनी आमी जी मोफत कायद्याची सेवा दिता म्हणजे वकील दिता तेंचे केसी चलोवपाक कोर्टान, तांकां कायदेशीर सल्ले दिवपाक. तर ते कायदेशीर सेवेचे कोण एलिजिबल आसा, कोण ते एप्लाय करूं शकता ते आमी त्या बद्दल हांव सांगूं सोदतां. तातूंत बायलां येता, भुरगीं येता, शेड्यूल कास्ट मेंबर्स येता, शेड्यूल कास्ट ट्रायबाचे मेंबर्स येता, कामगार लोक येता, दिव्यांग लोक येता, कैदी येता, विमेन ट्रॅफिकींग विक्टिम्स येता, विक्टिम्स ऑफ नॅचरल डिझॅस्टर्स येता, मागीर इंडस्ट्रियल डिझॅस्टराचे विक्टिम्स येता. आणि ह्या शिवाय ज्या लोकांचो इन्कम 3 लाखा सकयल आसा ते बीन लोक एलिजिबल आसा मोफत कायद्याची सेवा घेवपाक.
तर ही मोफत कायद्याची सेवा घेवपाक ते खंय वचूं शकता. तर आमचे सगळे तालुका लेवल, डिस्ट्रिक्ट लेवल सगळ्याक जे कोर्ट्स आसा त्या कोर्टांनी आमी लिगल एड क्लिनीक दवरला आनी थंय आमी पॅरालिगल व्हॉलंटियर्स आनी आमचे आदवोगाद दवरल्या, रिटेनर्स. ते मदत करता तांकां कायदेशीर सल्लो दिवपाक. लोकांनी आपले प्रश्न, आपले डिस्प्यूट्स, आपले कोर्टान आशिल्ले केसी बद्दल सल्ला घेवपाचो, ते लोकांनी जर ह्या कोर्टान अप्रोच जायत जाल्यार तांकां थंय आमचे लिगल सेल आसा त्या लिगल सेलाक तेंच्यांनी अप्रोच जावपाचें आनी मोफत कायद्याची सेवा घेवपाची. थंय आमी वकील दिता तुमचे केसी लडोवपाक कोर्टान. हे जाल्यार सिवील केसीत आमी लडोवपाक दिता. ह्या शिवाय आमी क्रिमिनल केसीनूय बीन वकील दिता. ती आमी प्री अरेस्ट ह्या स्टेजीचेर दिता, रिमांड स्टेजीचेर आमी वकील दिता कैद्यांक. आनी आमी दुसरे बीन तुमकां समज जर कायदेशीर कितें म्हायती जाय, कायदेशीर सल्लो जाय, तुमचो हक्क, तुमचे रेमेडीजाक लागून कितें सल्लो जाय जाल्यार तुमी आमच्या लिगल सर्विसीस ऑथॉरिटीज हाका अप्रोच जावन कायदेशीर सल्लो घेवं शकता. त्या शिवाय आमचे कडेन प्रो बोनो एडवोकेट्सूय आसा, न्याय बंधू आसा. हे तुमी कोर्टान येवपाची गरज ना. मोबायल एपाचेर तुमी हांगा कॉन्टॅक्ट करून ते तुमी सल्लो घेवं शकता मोबायल एपाचेर. आनी आमच्यो नाल्साच्यो ज्यो स्किमी आसा ह्या अंतर्गत आमी जनजागृती करता. प्रत्येक आमी गांवागांवांत कॅम्प्स दवरता. तांकां लोकांक आनी सरकाराच्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो लोकां पर्यंत पावोवपाचे आमी प्रयत्न करता. लोकांक अवेरनेस करता आमी त्या स्किमी बद्दल. आमचे तशे सब कमिटीजूय फॉर्म केल्ले आसा आनी आमी लोकांक कळपाक जाय आमचें कार्य कितें, लोकांक कशें सेवा मेळटा ह्या खातीर आमी इन्फॉर्मेटीव बोर्ड्स पुलीस स्टेशनाचेर दवरल्या, पोस्ट ऑफिसान दवरल्या आनी ते म्हायती लोकां पर्यंत आमी पावोवपाचे प्रयत्न करता. इवन पोस्ट ऑफिसान सुद्दां तुमी जर गेले जाल्यार पोस्ट ऑफिसांतले लोक तुमकां मदत करूं शकता मोबायल एपाचेर मोफत कायदा सेवा घेवपाक. आनी आमी PLVजूय पॅरालिगल व्हॉलंटियर्सूय दवरल्या सगळ्या फ्रंट ऑफिसांनी. आमी पॅरालिगल व्हॉलंटियर्सच्या माध्यमांतल्यान डोर टू डोर कॅम्पेन करून लोकां मदीं त्यांच्या हक्का बद्दल, त्यांच्या हेच्या बद्दल जनजागृती करपाचो प्रयत्न करता. तशेंच तुमी विक्टीम कंपेन्सेशन, तुमचे जर कसले सेक्शुअल एसॉल्टाचे जर तुमी विक्टीम आसत, एसीड अटॅकाचे जर तुमी विक्टीम आसत जाल्यार तुमकां कंपेन्सेशन मेळटा. आनी तुमी तें एप्लिकेशन एक तर कलेक्टराक करपाचें किंवा खंयच्या आमच्या लिगल सर्विसीस ऑथॉरिटीक करपाचें, डिस्ट्रिक्ट किंवा स्टेट लिगल. आमी तें एप्लिकेशन ग्रांट करून मागीर ते पयशे तुमकां गव्हर्मेंट दिता, डिपार्टमेंट दिता, कन्सर्न डिपार्टमेंट तुमचे पयशे तुमकां दिता. सो तुमी चडान चड ह्या विक्टीम कंपेन्सेशनाचो लाभ घेवचो. जे कोण पिडीत लोक आसा तेंच्यांनी एप्लिकेशन करपाचें आनी ते कंपेन्सेशन तांकां मेळपाचें ऑर्डर आमी करता आनी मागीर तांकां तें कंपेन्सेशन दिता. तशेंच आमी विटनेसांक सुद्दां प्रोटेक्शन दिवं शकता. हे विटनेस प्रोटेक्शन स्किमीच्या अंतर्गत कमिटीज फॉर्म जाल्ले आसा दोनूय डिस्ट्रिक्ट कोर्टांनी, नॉर्थ आनी साऊथ. ज्या कोणा विटनेसांक कितें प्रॉब्लेम्स आसा आनी तांकां जर प्रोटेक्शनाची गरज आसा जाल्यार तेंच्यांनी एप्लिकेशन करून तें प्रोटेक्शन घेवचें. आमी ई सेवा केंद्रय केलां आमच्या हायकोर्टान. ह्या ई सेवा केंद्राच्या मार्फत तुमकां तुमचे केस स्टेटस कळटा, तुमची फुडली तारीख कितली आहा ती कळटा, तुमचे रोजनामास तुमकां पळोवपाक मेळटा. त्या बद्दल आमी तुमकां मदत करता. आतां आमचे सगळे कडेन ई फायलिंग जालां, डिजिटायझेशन जालां. सगळे त्या ई फायलिंगाकूय आमी मदत करता. आमचो एडवोकेट आसा, लिगल एसिस्टंट आसा आमच्या ऑफिसान, पॅरालिगल व्हॉलंटियर आसा, आमचे कडेन स्कॅनर आसा, स्कॅनर आसा आनी कंप्युटर आसा आनी आमी हे सॉफ्टवॅरा मार्फत आमी ई फायलिंग करता. तशेंच आमी सिनियर सिटीजन सेलूय बीन ओपन केला आमच्या पर्वरी हायकोर्टान, जेणे करून आमी सिनियर सिटीजनांक तरेतरेची सेवा दिता, तांचे प्रश्न सोडोवपाचे प्रयत्न करता आनी तांकां मोफत कायद्याची सेवाय बीन दिता आनी तांकां सल्लोय दिता आदवोगाता मार्फत. लोक अदालत आनी मिडिएशन हे अल्टरनेट डिस्प्यूट रिड्रेसल फोरम ह्या माध्यमांतल्यान आमी केसी सेटल करपाचो प्रयत्न करता. आमी लोक अदालत भरयता, आमकां रिस्पॉन्स भरपूर येता
मिडिएशनाक सुद्दां आमकां रिस्पॉन्स भरपूर येता. लोक येता आपल्यो केसी सेटल करपाक आनी उमेदीन भायर सरता. आमच्यो स्किमी आसा नाल्साच्यो, तेज्या अंतर्गत आमी तरेतरेचे कॅम्प्स घेतला. हे फोंड्या कॅम्प घेतलेलो हांवें वर्कर्सांक कामगारांक लागून. तशें आमी तरेतरेचे एक्टिविटीज करता. दिव्यांगाचे आमी UDID कार्ड्स रजिस्ट्रेशन करून घेतलेले सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे मदत घेवन. मागीर आमी सेक्स वर्कर्स, ट्रान्सजेंडराचे इश्यूज आसा ते आयडेंटिफाय करपाचे प्रयत्न केले. गोवा स्टेट एड्स कंट्रोल सोसायटी तर्फे तांकां एड्सा मार्फत मार्गदर्शन करपाचे प्रयत्न केले. त्या शिवाय आमी व्हर्च्युअल जुडिकेट सिरीज घेता. आमचे यूट्यूबाचेर आमचो लिंक आसा, थंय आमी एमिनंट स्पिकराक हाडून तरेतरेचे विशय हाताळटा आनी तेंचे टॉक्स दवरता, जेणे करून लोकांक कळचें की तेंचे कायद्या बद्दल तांकां कितें रेमिडीज आसा, कितें हक्क आसा आनी ते कोर्टान कशें वचूं शकता. आनी तांचे कडेन पयशे ना जाल्यार सुद्दां ते फाटीं रावूं शकना, तांकां कायद्याची सेवा मेळटा आनी सरकारी खर्चान आमी मोफत कायद्याची सेवा दिता आनी एडवोकेट्स दिता. आमी हे तरेतरेचे उपक्रम केले आमच्या संस्थे तर्फे. आनी हे आमचे कॉन्टॅक्ट डिटेल्स, जेंकां कोणाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी ह्या कॉन्टॅक्ट डिटेल्साचेर फोन करपाचे आनी आमकां कॉन्टॅक्ट करपाचे. थँक्यू. थँक्यू मॅडम. अतिशय मोलाची माहिती तुम्ही आमकां दिली गोवा स्टेट लिगल सर्व्हिस अथॉरिटी बद्दल. आमच्या तळागाळांतल्या लोकांक तांचो खरोच खूब फायदो जातलो. The Department of Environment and Climate Change is a nodal agency in the administrative structure of the state government for the planning, promotion, coordination and overseeing the implementation of Goa's environmental forestry policies and programs. The primary concern of the department are implementation of policies and programs relating to conservation of the state natural resources including lakes, rivers, its biodiversity, forests, wildlife, ensuring the welfare of animals and the prevention and abatement of pollution. May I now request Dr. Geeta Nagvekarji, Director, the Department of Environment and Climate Change, to kindly enlighten us. गुड मॉर्निंग एवरीबडी. म्हजें नांव डॉक्टर गीता सुरेश नागवेकर आनी आज हांव डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरमेंट एंड क्लायमेट चेंज ह्या डिपार्टमेंटा बद्दल म्हायती दिवपाक आसा. आमच्या पर्यावरण डिपार्टमेंट भितर कांय बोर्ड आसा, ऑथॉरिटीज आसा आनी एक सोसायटी आसा जी गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड एंड गोवा स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटी, गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी GCZMA, तांकां तुमी CRZ म्हणून चड वळखता. SCAC एंड SCIAA, ज्या करून आमी जे नवीन जे प्रोजेक्ट आसा तांकां एनवायरमेंट क्लियरन्स दिता. आनी गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट सोसायटी, गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्डा सकयल कन्जर्वेशन एंड रेस्टोरेशन सेल एंड प्रोजेक्ट्स ऑफ गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड आसा आनी क्लायमेट चेंज सेक्रेटरेट आसा. आमच्या डिपार्टमेंटा तर्फे ज्यो हांगासर ज्यो मेन्शन केल्ले आसा जे कायदे आसा ते आमी इम्प्लिमेंट करता. जे वॉटर एक्ट, एअर एक्ट, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, बायोडायवर्सिटी एक्ट. आतां आमी पळोवया गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड कितें करता. 75 जाग्याचेर आमी उदकाचे तपासणी करता आनी 18 लोकेशनाचेर आमी हवेची तपासणी करता. चडशे जे इंडस्ट्रीज आसता, मायन्स, हॉटेल आनी रेस्टॉरंट्स अशे वेवसाय जे चालू आसा, चालू करपाचे आसा, तांकां आमी गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डांतल्यान परमिशन दिता. तशेंच गार्बेज और तरेतरेचो जो कचरो आसता, प्लास्टीक वेस्ट, बायोमेडिकल वेस्ट, वेस्ट, हांकांय बी गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डांतल्यान परमिशन घेवचें पडटा आनी ते आमी दिता. ही स्लायड आसा ती गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान जी डिटेल जी म्हायती आसा, जे काम करता ती दिल्ली आसा. तुमकां सगळ्यांक बरी सेवा आनी रोखडी सेवा मेळपा खातीर आमी थोडे जे स्टेप्स घेतिल्ले आसा डिपार्टमेंटान. 5th रो ज्यो तुमी पळयत जाल्यार आमकां कितें इन एडिशन टू अदर डॉक्युमेंट्स आमकां 13 एडिशनल डॉक्युमेंट दिवचे पडटाले, जशे लोकल बॉडी कडल्यान NOC घेवची पडटाली. नाव इट हॅज बीन चेंज आनी आतां आमी ते जस्ट सेल्फ डिक्लेरेशन एफिडेविट दिवन आमी कन्सेंट ऑर द परमिशन फ्रॉम द पोल्युशन कंट्रोल बोर्डांतल्यान घेवंक शकता.
आमी खुबशे अवेरनेस क्रिएट केल्ले आसा. इंडस्ट्री ऑल्सो एट द इंडिविज्युअल लेवल मनशा खातीर आमी अवेरनेस केल्ले आसा. सिंगल यूज प्लास्टीक बॅना खातीर तेकाय आमी अवेरनेस केल्ले आसा आनी खुबशे जाग्यार आमी रेड बसून घालतात. आतां पळोवया गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड हाचो मेन उद्देश म्हणल्यार कन्जर्वेशन, सस्टेनेबल यूज आनी जे बायोडायवर्सिटी वापर करून जे धंदो करतात तांणी थोड्या प्रमाणात एटलिस्ट परत फेर करची आसता. आतां जे बायोडायवर्सिटी बोर्डा तर्फे प्रत्येक पंचायत आनी ज्यो म्युनिसिपालिटी आसता ह्या क्षेत्रांत आमी आतां बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी ही स्थापना केल्ली आसा आनी ताच्या लेवलाचेर ज्यो लोकांच्यो PBR वो रेजिस्टर केला आसा. तशेंच आमच्या गोंयान एक हेरिटेज सायट बायोडायवर्सिटी बोर्डान नोटिफाय केल्ली आसा. ही एक देवरायची आसा पुर्वातली राय सुला बिचोली. एवरी इयर आमचे गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्डा तर्फेनी आमी सगळ्यांक पुरस्कार दिता. तो पुरस्कार स्टार्ट जाला फ्रॉम सिन्स 2019 आनी ते वेगळे वेगळे कॅटेगरीन आसा. जे बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी इंडिविज्युअल अवॉर्ड इन द फील्ड ऑफ बायोडायवर्सिटी हे आमी दोनूय डिस्ट्रिक्टांत दिता, नॉर्थ एंड सावथ. वेरेस बायोडायवर्सिटी एन्थुजियास्ट, एप्लायड बायोडायवर्सिटी रिसर्च एंड ग्रीन जर्नलिस्ट आसा पळय तेका वर्साक एकूच अवॉर्ड दिता. आतां पळोवया थोड्यो ज्यो एक्टिविटीज आनी स्कीम ज्यो गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्डा अंडर येता. म्हत्वाची स्कीम म्हणल्यार प्लांटेशन स्कीम. हांगा तुमी तुमच्या आवडट्या मनशाची यादी किंवा म्हत्वाची जी कारणाक लागून झाडां स्पॉन्सर करूं शकता आनी शेतकाराच्या मार्फत ती आमी झाडां लायता आनी 25 वर्सां ती आमी सांबाळटा. ज्यो एरिया ज्यो आसा म्हणजे रॉकी जे एरिया, घट ज्यो एरिया आसा थंयसर एका झाडा फाटल्यान आमी 7,000 रुपया आनी जी मोव जमीन आसा थंयसर आमी 5,000 रुपया घेतात आनी तातूंतले चडांत चड पयशे शेतकारांक दिवन आमी ती सांबाळटा. हे ताचे फॉर्म आसा. ह्या फोटवान आमी 3 उदाहरणां दिल्या ज्यांनी आमकां ह्या स्किमी अंडर जे पयशे दिल्ले आसा. एक आसा ती मदली जे फोटो आसा ते इंडिविज्युअल मनशान दिल्ले आसा आनी सायटीक 2 फोटो आसा पळय ते इंडस्ट्रीन दिल्ले आसा. आतां गोवन जे प्रोजेक्ट्स आसा आमचे ताज्या अंडरनी मल्टिपल प्रोसेसींग सेंटर्स दोनूय नॉर्थ एंड सावथान चालू केल्ले आसा अंडर द CSR फंड ऑफ गोवा शिपयार्ड लिमिटेड. हे थोडे काय आमचे प्रोडक्ट आसा गोवन प्रोजेक्ट. हातून सम गिफ्ट बॅम्परूय आसा. तातूंत तरेतरेचे लोणचे, खोबरे तेल, जे आमचे जॅकफ्रूट गोंयचे जे फ्रूट आसा तातूंतल्यान साठ करता, चिप्स करता. हांव सगळ्यांक विनंती करता की आमचो गोंयचो प्रोडक्ट सगळ्यांनी यूज करचो आनी तांचो लाभ घेवचो म्हणून. एस एन इनिशिएटीव डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरमेंट अलॉंग विथ पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड आमच्यांनी कॉटन बॅग्स आसा, पिशव्यो ज्यो आसा जे लोकल बायल्या कडल्यान शिवून घेतल्या त्यो आमी वेंडर्स म्हणजे रस्त्यार जे भाजी विकता, फळां विकता तांकां आमी पिशव्यो फुकट दिल्ल्यो आसा एज अ सिंगल यूज प्लास्टीक पर्याय म्हणून. आनी हेतूंतल्यान बायलांक फायदो जाल्लो आसा आनी एक कपड्याचे जे बॅग वापरपाचें एक कल्चर सुरू जाला. मोपा प्रोजेक्टांतल्यान जे कंपेन्सेटरी प्लांटेशन खातीर आमी आतां पर्यंत बायोडायवर्सिटी बोर्डांतल्यान जवळ जवळ 6,30,000 प्लांट सॅम्पलिंग लोकांनी लायिल्ली आसा आनी 85% ही झाडां अजून जिती आसा एज पर द रिपोर्ट वीच इज गिवन बाय द IWST. हे काय फोटोज आसा. This again the photo where we had meetings related to our Goan products. Again these are the photos which are related to this. हे काय आमचे पब्लिकेशन्स आसा, पुस्तकां आनी जे टूल किट जो लोकांक जे इन्फॉर्मेशन मेळपा खातीर. Again these are the photographs of the publications which are there, periodicals which we have published by the Department of Goa State Biodiversity Board.
अगेन ह्यो आमी एक लोकांक सोंपें पडपा खातीर एक ऑनलायन पोर्टल सुरू केल्लें आसा एज अ बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट इन्फॉर्मेशन सिस्टम. आता पळया गोवा स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटीचे काही जे अचिवमेंट्स आसा ते. हियर द आयडेंटिफिकेशन अँड नोटिफिकेशन ऑफ वेटलँड इन गोवा अँड इट्स मॅनेजमेंट इज एन्श्योर्ड. आणि एक जी वेटलँड ऑफ इंटरनॅशनल इम्पॉर्टंट आसा ती आमची कुडचडची नंदा लेक. वेटलँडल्यान आमी एक ल्हानसो एक इनिशिएटीव घेतिल्लो आसा ज्या भितर लोकांनी श्रम शक्तींतल्यान तळ्यो साफ केल्ल्यो आसा, स्वता आपल्या हातांतल्यान तळ्यो साफ केल्ल्यो आसा आनी आतां आमी तांची स्वीम बी करपा आसा. हे जे थोडे फोटोग्राफ पळोवंक शकता पयलीं कशें आशिल्ले आनी आफ्टर लोकांनी जे आपल्या हातान ज्यो तळ्यो क्लीन करून कश्यो जाल्यो त्यो पळोवपाक मेळटा. हियर ऑल्सो सम ऑफ द मोर फोटोग्राफ्स. The first, second photographs which is there, like you can see how the people are cleaning. आपल्या स्वता हातांतल्यान काम करता आनी त्यो तळ्यो कितल्यो साफ जाल्ल्यो आसा. ह्या भायर आमकां थोडे खुबशे अशे रिक्वेस्ट आयिल्ले आसा आनी तांचो प्रोसेस आमी चालू केल्लो आसा. अंडर गोवा स्टेट एक्सपर्ट एप्रेसल कमिटी ही एक कमिटी आसा. त्या भायर गोवा स्टेट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटी एक्सपर्ट एप्रेसल कमिटी दे गिव द रेकमेंडेशन. जे प्रोजेक्ट आसा, चिऱ्या खण आसा नाल्यार खळीची खण आसा, ते व्हडले प्रोजेक्टा खातीर आमी एनवायरमेंटल क्लियरन्स दिता. आनी तातूंत 2 कॅटेगरी आसा. कॅटेगरी ए इज गिवन बाय द मिनिस्ट्री दिता आनी कॅटेगरी बी जे प्रोजेक्ट येता ते आमी इट इज गिवन बाय द स्टेट लेवल. कॅटेगरी बी प्रोजेक्ट म्हणल्यार जे ची बिल्डअप एरिया मोर दॅन 20,000 स्क्वेअर मिटर आनी अप टू 1,50,000 स्क्वेअर मिटर आसा. त्यातून जे प्रोजेक्ट येता लॅटरायट, बेसाल्ट ऑर द सँड मिनरल्स ते आमी प्रोजेक्टा खातीर एनवायरमेंट क्लियरन्स दिता. आनी हो सगळो प्रोसेस ऑनलायन केल्लो आसा. आनी एज सून एज एप्लिकेशन आमचे ऑफिसान रिसीव जाले म्हणटकूच स्क्रुटनायज करून तांचे इन्स्पेक्शन करून ऑथॉरिटीन प्लेस करून 115 दिसान आमकां एनवायरमेंट क्लियरन्स दिवचे पडटा. आमच्या सुंदर गोंयाक लाभलेले अशे सुंदर एक समुद्र आणि बीच हाचे सांबाळ करपा खातीर आमी CRZ तर्फे काम करता. आणि त्याच्यो 4 कॅटेगरीज आसा त्या प्रमाणे आमी तांकां परमिशन दिता. आमचो GCZMA प्लान 2011 तो लास्ट इयर सप्टेंबर म्हयन्यान पुराय जाल्लो आसा, नोटिफायड केल्लो आसा गव्हर्मेंटान. आणि आता ॲट दीस स्टेज आमी आता इनिशिएटीव घेतल्या फॉर CZMP 2019. देर आर सम अचिवमेंट्स आमी GCZMAतल्यान केल्ले आसा. प्रिपरेशन ऑफ ड्राफ्ट मॅनेजमेंट प्लान, मँग्रूव खातीर, खजान, फिशरमॅन कम्युनिटी, सी टर्टल नेस्टिंग अँड हॅबिटाट मॅनेजमेंट. आणि GCZMA फंडांतल्यान आमी जवळ जवळ 9,95,000 पैसे फिशरमॅनांक दिल्ले आसा, जे करून तांचे दे हॅव लॉस्ट दे हर्ट्स अँड गिल नेट्स. जेन्ना ते सायक्लोन येयल्ले तांकां आमी दिल्ले आसा. आनी जवळ जवळ 55 नंबर ऑफ बेनिफिशरीज हॅव बेनिफिटेड दिस स्कीम. क्लायमेट चेंज वातावरण जे बदल आसा ही जगा फुडली समस्या आसा. पण आमी हेज्या खातीर आमच्या राज्याचे प्लान तयार केल्ले आसा. ते म्हणजे क्लायमेट चेंज सेक्रेटरिएट एक स्थापन केल्ले आसा आणि नॉलेज मॅनेजमेंट अवेअरनेस अँड कॅपेसिटी बिल्डिंग मॉनिटरींग बी करतात. आता हाचे फुडें आमच्यो ज्यो सगळ्यो सेवा आसा त्यो एका जाग्यार मेळपा खातीर आमी परिवेश नांवाचे पोर्टल तयार करपाक चालू आसा. देव बरें करूं. दोतोर आभारी आसात. पर्यावरणाचो सांभाळ कसो करपाचो त्या बद्दल जागरूकता कशी राखपाची हाच्या बद्दल आमच्या आयकुप्यांक मोलाची माहिती दिल्या बद्दल देव चड बरें करूं. The Public Works Department plays a major role in the economic, commercial and touristic development of the state of Goa. Being a service department, it is entrusted with all the developmental activities like planning, design, construction, operation and maintenance of all types of construction works in the state of Goa. May I now request Shri Santosh Mapneji, Chief Engineer, Public Works Department, to grace us with his presentation.
नमस्कार. हांव आमच्या पंचायतीचे सगळे आनी म्युनिसिपालिटीचे स्वयंपूर्ण मित्र आनी आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय 2.0 चे नोडल ऑफिसरांक येवकार दिता. आज हांव तुमकां सार्वजनीक बांदकाम खात्याचे विजन, फंक्शन्स एंड ऑब्जेक्टिव्स आनी आमी केल्ली रिफॉर्म्स हाजे बद्दल प्रेजेंटेशन करपाक आयला. हांव सगळ्या स्वयंपूर्ण मित्रांक रिक्वेस्ट करता की ज्या लोकांक ही म्हायती अजून पासून पावूंक ना ते तुमी काम एज अ ब्रँड एम्बेसिडर ऑफ दॅट एरिया मुद्दम करचें आनी हे आमचे जे आमी स्किमी घेतल्या, ॲप लॉन्च केले, हे तांचे पर्यंत पावोवचे, जेणे करून सगळ्या लोकांक बरी आमी साधन सुविधा दिवंक शकतले. हे आमचे विजन आसा सगळ्या गोंय वाठारांत बरी साधन सुविधा दिवपाची, तातूंत रस्ते म्हण, उदक म्हण आनी बऱ्यो बिल्डिंगेचे मेंटेनन्स म्हण. हे आमचे मेन फंक्शन्स आनी ऑब्जेक्टिव्स आमचे खातीर 3 वाठारांनी डिवायड केल्ले आसा. एक PHE सेक्टर जातून उदक आनी सिवरेज येता. हे आमचे PHE खात्याचे ऑब्जेक्टिव्स आनी फंक्शन्स. हे आमी हालींच लोकार्पण केल्ले कांय प्रोजेक्ट, तातूंत लेटस्ट जुवारी ब्रिज पॅकेज 1 आमी चालू केल्लो आसा. ही थोडी रस्त्याची कामां आमी हालींच लोकार्पण केल्ली आसा. हे आमचे दुसरे सेक्टर रोड्स आनी हायवेज, हातून आमी ही सगळी कामां येणाऱ्या काळांत करता आनी करतले. हे आमचे बिल्डींग सेक्टर, जे आमी प्लॅनिंग, डिझायन, कन्स्ट्रक्शन आनी सगळ्यो गव्हर्मेंट बिल्डिंगेचे मेंटेनन्स आमी पळयता. ही आमी थोडी केल्ली रिफॉर्म्स, हातून आमी चडशे आतां फॅसिलिटीज ऑनलायन केल्ल्यो आसा. हातून उदकाचें बील भरप, सिवरेज कनेक्शन, वॉटर कनेक्शन, तशेंच टॉयलेट्स, हे सगळे ऑनलायन एप्लिकेशन घरांत बसून करपाक मेळटा. हे आमच्यो येणाऱ्या काळांतल्यो इनिशिएटिव्स आसा जे आमी करूंक सोदता. हातून आमचे मेन पॉयंट सेकंड पळयल्यार आमी जेट पेजर इंट्रोड्यूस केलो गोंयांत. तुमकां खबर आसतलें फाटल्या दिसांनी खूब खड्डे पडून आमच्या रस्त्यार आमकां मेंटेनन्स करपाक डिफिकल्ट जातालें. सो आमी एज अ पायलट स्टडी म्हणून 2 जेट पेजर फॉर एक डिस्ट्रिक्टाक हाडलो आनी ताजे आतां सक्सेस पळोवन आनी बरें मेंटेनन्स पळोवन आमी आतां ऑल ओवर द स्टेट जेट पेजरान लार्जर स्केलीन ते करपाचें येवजिलां. हे आमचे येणाऱ्या काळांतले उदकाचे प्रोजेक्ट, जेणे करून आमचे लोकांक प्रत्येक घरान एक 4 ते 6 तास उदक, शुद्ध उदक दिवंक मेळटलें. हो आमचो रस्त्याचो नेटवर्क आनी सिवरेज कनेक्शनां आनी थोडे एरियेन आमचे सिवरेज प्रोजेक्ट्स चालू आसा, ते आमी येणाऱ्या काळांत कंप्लीट करतले. आतां स्वयंपूर्ण मित्र हे तुमचे सगळीं जी कामां करूंक शकता तुमच्या पंचायतींनी, हे सगळें कितें आमचें चलता ते तुमी सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवचें. जे आमी ॲप लॉन्च केल्या, ऑनलायन सर्विसीस लॉन्च केल्या आनी तातूंत मेन म्हणजे फ्री सेव वॉटर, झिरो बील, हो कन्सेप्ट तुमी सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवचो. हातूंत आमी 16,000 लिटर उदक फ्री हे वापरता, ज्युडिशियसली वापरीत जाल्यार ताका झिरो बील येता. उदक हें इतलें म्हत्वाचें आसा हें तुमकां खबर आसा, म्हणून उदक सगळ्यांनी सारकें वापरचें हाजी तुमी लोकांक म्हायती दिवची. हे आमचे 2 ॲप सद्या लॉन्च केल्ले आसा, पॉट होल मॅनेजमेंट आनी वॉटर सप्लाय बिलींग. आनी शॉर्टली आमचो एक सिंगल ॲप लॉन्च जावपाचो आसा, जेणे सगळ्यो सर्विसीस एकाच ॲपाचेर तुमकां पळोवंक मेळटले. थँक्यू. Thank you very much, sir, for a very precise presentation about the Public Works Department. Thank you. आज आमी 4 डिपार्टमेंटा बद्दल आयकले आनी आमकां सगळ्या ह्या 4 डिपार्टमेंटा बद्दल अतिशय मोलाची म्हायती तांच्या रिस्पेक्टीव आमचे जे हेड आशिल्ले तांणी आमकां प्रोवायड केली.
When we speak about the district registrar, we got a lot of opportunity to understand the various things and various things which are done by them. And the most importantly, while looking at all this presentation, what we found is that going online. The reason of going online is that in every department, the services are tried to be provided online, and this is the speciality of Honorable Minister, Mr. Nilesh Kabralji. Wherever he goes, he always makes it possible for all the departments to always go online. We heard about the environment and climate change. And this particular department made us aware about a lot of things which are done in the sphere of environment. Now is the time for which all of us have waited so eagerly. It's my great honor to call upon the Honorable Minister for Public Works, Environment and Climate Change, Law and Judiciary, and Legislative Affairs, Shri Nilesh Kabralji. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. We can hear you, sir. What I have to say, I think all of you, intervention department is required. Before I go ahead, Sir, you are not very audible, sir. can you hear me now? Krish? Sir, little audible you have to be, sir. Give me 2 minutes. I will just shift to a different platform. And I will Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir. just hold the 2 minutes. Dinesh, can you hear me now? Yes, sir. Better now, sir. Better. So now I would like to interact and I would like to hear from all of them before I start and tell something about our department and what we intend to do. Is there anybody who wants to ask me something or tell me something where your experience in other areas are? If there's I anybody that request.
Anybody has any? There's nothing to interact, Dinesh, correct? You can address, sir, now, please, sir. Thank you. Sir, hello, sir. Yeah, I'm listening. Tell me. Sir, I am Taluka Nodal Officer for Tiswadi Village Panchayat, sir. In that, on 18th, we had an interaction with people. And in Old Goa, they are facing acute water shortage, sir. Some of the houses are still not covered with the tap connection. So there is a request from under the Har Ghar Jal Niti scheme, this tap connection to be done. Okay. Yeah, If you could, I will look into it. I will send my executive engineer or assistant engineer to meet you and kindly tell them to prepare files so that we can give them connections. I will look into it. I cannot hear you. Hello, Dinesh? Dinesh? Yes, sir. We are trying to get maybe some technical snacks, sir. I can't hear her. You can hear me, no? so This yes, one, sir. you are very audible, Now, sir. yeah, now I can hear you. Tell me what you were saying. Yes, I sir. will I send have somebody. addressed a letter to your office and executive engineer's office, sir. Sir, I will follow it up with executive engineer. No, I will tell them to also personally visit you and the place where Yes. this is happening. Yes, sir. Thank you, sir. Anybody else? Anybody before I speak? Sir, good morning. This is Dheeraj Wagle, Swaympurna Mitra for Village Panchayat St. Lawrence, Agasai. Yeah, tell me. Yeah, sir, there were some issues from the Punch members. They were saying that land which has been acquired for the highway expansion from the villagers, so they have not received the compensation which they are supposed to get. It has been quite delayed. So this was the issue. Yeah. Okay, what you can do, if you can, you must be having my number, or you can send me a letter or just names of the people Okay. who are part of the non-acquisition. I mean, acquisition and not received the amount. I will personally Okay. look into it. I will see that the amounts are received because the money, some of the money has come from the center, some is yet to come because of Okay. documentation issues. I will find out what exactly the reason is. If you can share with me, I will if you can share it in my office, I will personally Okay. monitor. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Sir, one more issue, sir, if you permit me to say, sir. Please tell me. Yes, sir. Tell Sir, me. most of the places we see there is a lot of water being wasted because of the water pipeline being faulty or whatever, or during the when the water is released during that in that ward, there is a leakage of some leakage in the and thereafter the water get wasted. We have some toll-free number wherein it is inform that so and so place there is a leakage of water and water is getting wasted. So if you could provide these facilities and made public, so I think we'll be able to save some which is getting wasted. Sir. Some toll-free number. Hello, sir. Hello, sir. We are ready. Sir, I'm Sadhna Bandekar. Yeah, tell Sir, me, Sadhna. yes, sir. I'm Swaympurna Mitra for Goa Vella Panchayat. She's my Sarpanch Amelia. They have been pressing for a road. They have some procession of saints at Goa Vella Church. So they are pressing for a road there, sir. They are processing it like they were visiting the office continuously. She wanted some confirmation from you. Yeah, crosstalk. There is crosstalk. I can't hear you, Sadhna. You could repeat yourself. Hello, Sadhna. Can you hear me?
Dinesh? Sir, we are also trying to listen to them, sir. Sir, I can you can tell me. Yes, sir, I'm audible, sir. Yes, audible now. Sir, there is some procession of saints at Goa Vella Church. And I being a Swaympurna Mitra, sir, of Goa Vella, this Panchayat, they are asking for the road. So you can speak. Yeah, the road actually we had come to you, sir, and you had told us that you'll get it repaired. The work is going on, but it's on Monday, and today we are on Saturday. We just have 2 days. So if you can just push it little. See, I have gone out of the way to start your work, and we have started the work. Work is going on. I am telling the contractor, because there are two different contractors who's doing that work, and we are monitoring. I will monitor again. But issue is not that issue. What happens is we have to go through a process, and we have an MLA who is from there. You know what it is, so I have to go through the entire process. I have seen the questions what he has put in the assembly, and then I can help a lot of people. But then what happens? You know what it is. I don't want to be open here, but we are trying our best to see that it is happening, and we'll get it done, because the question what he has put in the assembly, I think Sadhna also was Yes, there sir. yesterday. Yes, sir. I told her that same thing. And even we are facing water problems in Zuari ward, so we don't have any water. People are all coming and saying there's not a drop of water there. That sir is on the job. He has taken it on priority. Sir is But doing here the MLA is saying I've provided water to everybody in Zuari. क्रॉस टॉक कौन करता है बाबा क्रॉस टॉक somebody else is talking. Yeah, somebody else. Please put off your mic. If you want to talk, just ask and talk. See, what has happened, don't worry, by 15th of April, I think there will be a lot of improvement. We have tried to improve a lot. It has improved from the past. By 15th of April, I think we will be able to sort out a lot of issues, because yesterday Sadhna was there. She will tell you personally what is the issue. And we are sorting it out. And I'm sure, I'm not saying 100%, but at least 3-4 hours in a day. That is my promise to everybody in the state, and we are working on those directions. And then subsequently we'll work for 24 hours. But 4 hours is what we are looking at, and I'm sure by 15th we have tried little issues by putting new pipelines and sorted out some of the issue. But by 15th, I think there will be a lot of improvement, and we can follow up with Sadhna, who's there with you. Yes, She's sir. also now SE in PWD, so Yes, sir. she'll be an asset to you. And we are following up. She's aware of how I am following it up. She'll explain Yes, to you, and I will see that 15 improves much more. Thank you, sir. Okay, thank you, Thank sir. you so much. Just look into the road matter also, sir. Thank you very much. Thank you. Anybody else? Anybody else wants to tell me something before I speak? If not, then I will speak. Yeah. First of all, I would like to thank Honorable Chief Minister for making this interactive program with all the Sampurna Mitras of Goa, along with the Panchayat members and different people of Goa. And it is something where Honorable CM is vying to bring grassroots level issues to be highlighted with the government, so that we can take it up in a war footing. I'm sure that my departments have explained to you the different schemes, whatever is there, where it can go to down the line people. But I'm very open to all the people. Ultimately, you as officers, you people, you have elected representatives. We are also there. I reach right to the grassroots. But sometimes we are unable to reach everybody. And you are the medium of people who can help us in reaching whatever goals Honorable Minister of State of Goa is willing to do, where we will see that we reach to the right to the lowest rung of society. And that is why to all of you present today to tell us, and as I said, I started interaction before, but still maybe some people may find difficulty interacting online with me. I'm open every time. You can just walk into my office, except on Tuesday and Saturdays. You can walk into my office with all the difficulties you have, especially in my departments, and we'll find, if not immediate solutions, we might have to change some sort of legislations or laws, or maybe tweak in some of the systems. As you are aware, we have started for now. We are focusing on the number 3 goal of
Swachh Bharat mission. And that is why with this mission ahead, we have started online now applications for toilets. And if there is any assistance you require from us, we are there to serve you. We have also launched a PWD app. If you have to download it from the Play Store, where it is called PWD Goa, where you can launch. A lot of people are interacting and they're launching, putting the potholes which are there on the Goa. We're improvising on that. So I would like all the Sompur Mitras, all the Panchayat members, all the people present on today's platform to download the app. And if you require any help in downloading and getting the systems done, I am there to help you. My team is there to help you. That is why we are improvising. And about the water leakages, we are shortly coming in the same app because we want to make one app for Goa on PWD, where I know we have water leakages, phone numbers, but sometimes you know how the system works. So that is why with artificial intelligence in the system, the PWD Goa app shortly will also take water issues and water leakage issues and all related issues of PWD on the line, like how we have started for portals. I had started this around six months back, and we are streamlining the app. And shortly we will launch because now all our officers have got individual numbers. Initially, officers had numbers, but they should never be on the particular area. So all my JEs, TAs, AEs, EEs, SEs, CEs, everybody, including PC, including myself, has got a dedicated number now, which we are going to share with the entire Goa in the coming assembly session. And that is where our numbers will be static. Static in the sense like how it was done for electricity department. The number remains with the post and does not go with him. That is how we are working on, and we have now given numbers. So I know there are issues. It is not easy for me also because it's a very big department, and all the engineers are cooperating with all the top level officials are cooperating. We have a small shortage of staff, and that is why maybe the required staff in the sense I'm talking about J's and TAs, where maybe the required driving force is not there. But I'm sure with the guidance of the Honorable Chief Minister, we will be able to solve this issue even fast. So, with all this, I think you have all heard our issues. You can percolate all our schemes to the different people of Goa. And I can assure you that we want to reach each and every Goan here through your medium, through your help, and with the guidance of Honorable Chief Minister, so that we can achieve. I am aware that a lot of places we have issues of water, even though some of the Sompil Mitras and Panchayat members are not interacting and saying so. I'm aware, and I'm sure we have set guidelines, deadlines, and we are following up our issues so that we can be of service to the people of Goa. And some of the water treatment plants, especially in Penne area where there's a lot of problem, we will be able to target shortly. Some places in Valpo area, some places in like Agasai area, which was brought to my notice in Goa Vella, in this Sanandre constituencies. We are aware of the issues, not that we are not aware, but we want to bring, we have our own difficulties, we have issues, and we will be able to resolve them. And as I said, that the people of Goa deserve a government under the Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, and the people of Goa should not have any issues of water, roads, at least from my department. And that is why we are focused. And that is why I can assure you that whatever is there, we will be doing, number one. Number two, as far as the registration department is concerned, where people require registration department, which comes under me as law minister, we are also focusing on different aspects. We are going online. We have made NDJRS one of the first states in the country to be on NDJRS. We are improvising the system. We have technical glitches like today. We have now 5G, which is being rolled out. And I think with that, we will be able to have better mechanisms of interacting with each other, because we have issues about IT related issues where broadband services, internet services are not all that focused. But I can assure you, with the support of the Honorable Chief Minister, we will target each and every problem of the Goan households and find solutions to each and every one in my departments. And as we have a registration department where we have started the online system, we are improvising. I dream, and Honorable Chief Minister also has guided me in my dream, where we want people not to come to registration office at all, but by using artificial intelligence, using new mechanisms, we will be able to register sale deeds
and sitting up in some places wherever the credentials of the builders, like how we have started for the union minister started like giving registration numbers for automobiles. On the same line, we will be also doing shortly. So with these few words, not taking much of your time, I hope whatever I have interacted with all of you who are present today, it has been interaction from my officers, my staff who have shown you different things which we can serve the people of Goa. With these few words, once again, I would like to thank you all for being part of the interactive session. And my doors are open to each one of you to bring any difficulty of the people of Goa as far as my particular department is concerned. And I can assure you that Goa Valia Sarpanch has asked me to do the roads. I've gone out of the way to help you to get it done. And I'm sure I will focus and see that whatever best we can do for the procession, we will do. We'll work day and night to see that that particular repair is been done. And I thank you again for all the interactions. And I can, Mr. Dinesh, you can wind up from my side and nothing else to say. And I'm waiting from all of you to bring suggestions and improvements in the system. Thank you. Thank you, sir, for inspiration and the guidance. It is a speciality of the Honorable Minister making department under his portfolios to make IT compliant and providing online services so as to bring 100% transparency. But while doing this, he always take care of the people who may not be as IT compliant as it has to be. So kindly note our water supply helpline number, which operates from 8 a.m. to 8 p.m. The numbers are 24200069, 24200070. I shall repeat once again. 24200069, 24200070. Gratitude is considered as a heartiest of all the human emotions. We take the opportunity to express our gratitude to all of you. I now request Srimati Triveni Velipji to propose the vote of thanks. On behalf of Honorable Minister and on behalf of Government of Goa and under the Atmanirbhar Bharat Swayambhurna GOI 2.0 initiative, I would like to thank Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawantji, for his initiative that we are going ahead with it so that each person and a last person in this state of Goa is getting these services. I also thank Honorable Minister Sri Nilesh Kabral sir, Honorable Minister for PWD, Legal Affairs, Environment, Climate, for his kind words. Sir, you have been very kind enough and you are always striving very hard so that better services are provided to the citizens of Goa. I thank State Coordinator Srimati Isha Sawant and her team, Director DPSC and her team, all the Swayambhurna Mitras, Taluka Nodal officers who have been listening to the live interactions, all the village panchayat members, councillors for your kind support. Thank you one and all. With this, the live interaction on schemes and reforms fixed by Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawantji and Honorable Minister for Public Works, Environment